वरत्या संतोषान आसा तुका हांव ह्या दिसाचे रास रास उल्हास पटयता. जोरान ताळ्यांचो आवाज मोगाच्या न्हू बाळ आलवितात अनेकले थंड आणि पुडपुडीत ने वय बाय हांगासर आज सोबीत सोपता ताकाय जोरान ताळ्यांचो आवाज मोगाच्या न्हू ह्या दिसा. येस आणि हांगासर आसात एक सोबीत जोडे ह्या कार्याची कारभारी जी आसात मानेस अनिल आणि प्रसिल्ला. भुरग्यांक वर्त आवाज मोगाच्या न्हू मानेस अनिल आणि प्रसिल्ला हांकां. तर मोगाच्या न्हू आमच्या कोंकणी कॅथोलिक संप्रदायांत एक अपूर्बायेची रिवाज आसा. हजर आशिल्ल्या सर्वांक पान पड उदाक दिवन स्वागत करची. तर हांव आतां फुडें आपयता वाड्याचो गुरकार तुमी मुखार येवचे. फुडें सरात पानपड उदकाची आरेवान गुरकारामाच्या हाती दियात. आणि आता वाड्याचो गुरकार जमलेल्या आमच्या समेस्तांक पानपड उदक दिवन या कार्याक स्वागत म्हणतात. जमल्या समेस्तांक पेरणें सदा कुटुंबाच्या तर्फेन पानपड उदक कितें म्हणतात? येस घट्ट सांगायचे देव बरें करूं वाड्याच्या गुरकारामाक. आवाज मोगाच्या न्हू. येस मानेस अनिल तशेंच मानेस तीन प्रसिल्ला हिने बरोवन गाल्यांत 1000 ते सेवा निवारच्याक बाळ आलविटा आणि तांच्या कुटुंबा वयर येवची हर एक ते सेवा आणि मागोवन धाडच्याक सगळी बापा तावन 1000 बेसावा. वय मोगाच्या न्हू आतां हो वेळ जावन आसा मागणी आसो. हांव आमच्या समेस्त लागीं विनंती करता ह्या मोठ्या मागण्या विनंत सर्वांनी हजर जावच्याक. आमचे मागणे प्रारंभ करया. भगेन वर्षाचे कृपेन नियर आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गेंचे राणी उल्हास पाव किती आज जका तू ओंग पावजले हालेलुया. तो आपणे सांगलेवरी जीवन झाला. हालेलुया. आम्हा बसो देवा लागी माग. हालेलुया. संतोषाने उल्हास पाव ओंकार मरिये. हालेलुया. किती आसोमी खरोच जीवन झाला. हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्ताच्या पुन्हा जीवनपणावरवी संसार संतोषान तुवें दया केली. ताचे माय ओंकार मरिये मारिफा ससंसार जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागता त्या ख्रिस्त आमच्या समय मारिफात आमेन. आज जेजू आलविटाचो मोगाळ इश्ट जावन ताचे थंय आयला. जेजूची इश्टागत आणि ताचे मार्गदर्शन आमकां सर्वांक गरजेचे. देखून आलविटा सांगता आमी जेजूचो संगात बघया. आता देवाचे उतर ऐकूया. ख्रिस्ताची सुवार्ता. जेजून ताका जाप दिवन म्हळे जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पालता. तो म्हजो बाप ताचो मोग करता आणि आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतल्या. म्हजो मोग करिना तो म्हजे उतार पाळिना. तुमी आयकता ते उतार म्हजे न्हय बगार म्हाका पटयला त्या बापाचे. देवाचे उतार हे. त्याच्या मोगाच्या इश्टाक सांगाता घेऊन भोव मोगान आपल्या आवय बापाय सांगाता सैऱ्या धैर्यान सांगाता आणि हांगा जमलेल्या सर्वांक सांगाता. हस्त्या मुखामळान आसा. आयचो वो संदर्भ वो संभ्रम मोगाचो संभ्रम. मोग विशेष कामां करूंक शकता. मोग जिवीत दिता, मोग सांबाळटा आणि मोग
सर्वांच्या सर्व रीतीच्या अडचणींचेर जैते वचतात. हे कशें साध्य? आमच्या मनशा सेवेच्या अनुभवांत जायते कश्ट संकश्ट येतात आणि ते पळोवनूच आमी रावना. आयल्यार ते ताचे विरोध झुजता. ते झूज म्हणटा आसतना रागान हट्टान न्ही, जैत हांवें जोडून घेतली. आनीक विशेष करून कोणी सांगात आसा जाल्यार त्या कश्टां अनवरांचेर झुजो तोवळ त्या झुजाक आनीक चड महत्व आपल्या झुजांत सांगात ही म्हाका आसा. हें जावन आसा आमचें हर एकल्याचें जिवीत. आमी भावार्थान क्रिस्ताचे फाटल्यान जाय. क्रिस्ताचें सारकें आमी स्विकार केला. देखून आमकां क्रिस्त हांव म्हणून म्हणटा. क्रिस्त म्हजे सांगाता आसतना आलुइटा आज सद्याक ताच्या मम्मी आनी डॅडी सांगात आसा. ह्या मम्मी आनी डॅडी आलुइटा सांगात आसता. कितें बहिणी आसा, भाई आसा असो. हें भुरग्याक समजोवंक मस्त रितीन समजोवचें गरज ना. आनी समजयल्यार ताका समजोवचें ना. पूण एक मात समजता, मोग कच्चा. तांचो मोग ताका दाखयल्यात तें संपून मागीर ताचे सवालां उरची ना, त्या भुरग्या कडेन उरची ना. म्हणजे पप्पा आनी मम्मी म्हजो मोग करता. त्या मोगाक मोगे आसल्यार कडी मेळिल्ले बरी आनी उरलेले कडी मेळिल्ले मागीर आपशेंत मेळना, ताका वावर करप आसा. देखून जेजू संगी आवय बापाय संगी तसो मोगा आसून इश्ट जावन स्विकार केला. आतां इल्ली समजून ताका दिल्या भुरग्यांक समजयतना जेजू देवाचो पूत तो ताचो मोगाचो इश्ट जावन आयला. ताचोय वैयक्तीक मोग करता म्हणटा आसतना ताका आनीक खुशी. देखून ह्या खुशयेच्या संभ्रमान ही मोगान आमकां फावो जाल्ली, ताका फावो जाल्ली ती खुशी संभ्रम हांगासर तुमी आनी हांव ह्या कुटुंबाची जमल्या. ताका वचना ताच्या ह्या संतोशांत वांटेरी केल्ल्याक देवाक आमी अर्गां दिवया. आल्विटाचेर दुयेक आल्विटाक क्रिस्त भावार्थाचे देणे दिले. हो भावार्थ गुंड करून ताच्या शिक्षाक बराबर वावरूंक आमकां फावो केले. जेजूची खरी वळख आनी इश्टाकार तांकां सदांच लाभूंक तसो फुडार बरो जावंक म्हणून आमी तुजे लागीं मागता. जावं बापा आमचे प्रार्थना आयक. बापा आमचें प्रार्थन आयक. मोगळा बापा, आज आल्विटाच्या पहिल्या गुमगाराच्या संभ्रमांत आमी वांटेली जाताना ह्या संभ्रमाचो आत्मीक संतोष आल्विटाक आनी आमच्या थंय सदांच आसूं दी म्हूण मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. सर्गेंच्या बापा, हा सांगासर जमो जाल्ल्या आमी आल्विटाचेर तुजो आशिर्वाद मागता आनी आमी सर्वांनी पय सभेच्या क्रिया संधी जावच्याक तुजो आदार मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. मोगळा जेजू, ल्हान भुरगीं तुका प्रत्येक मोगाची तूं आमचो विशेष मोग करताय. आल्विटाक आमकां बरी आवय बापाय दिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. ह्या संवसारांत आसच्या दुबळ्या भुरग्यांचो आमी उगडास काडटा. ताचे दया दाखय म्हूण मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. सर्गींच्या बापा, आल्विटाच्या आवय बापाय संगी आमी ताची पोदन मोदन जावन ताच्या पयल्या कुमगाराच्या संभ्रमांत थंय संतोश पावतना आल्विटाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण नम्रतेन मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. मोगळा बाप्पा, आज कुमगारान तुवें तुज्या पुता जेजूक म्हाका दिला. हांव म्हाकाच आतां जेजूक समर्पण दिता. ताचो मोग करूंक तूं म्हाका फावो कर. ताची जन्माय
आनी देवबिरांतीन वाडोवंक तुजी कृपा म्हाका दी. जेजू म्हज्या मोगाळा मम्मी डॅडीचेर, भाऊ भयणीचेर, इश्टांचेर, शिक्षकांचेर, पोदोन मोदोरणीचेर आनी आमच्या सेऱ्यांचेर आनी आमच्या पासून वावुरतेल्या सर्वांचेर तुजे बेसांव घाल म्हण मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. आज आमकां तुजी कशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळ्ळें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आता मग एक मान देऊन एक गीत गाऊया. गोंड्या म्हज्या नामान तुका भरवश आमच्या माय मोयण्याचे दुलोभराणी चरणां तुझ्या लागता माये. लाभशें कर आमकां देणे मोरक्षी पापाविने परतून आमी पडा नाशे आजा सारखे जी जी येशे. माय मोयण्याचे दुलोभराणी चरणां तुझ्या लागता माये. दायकच मुखार There shall be showers of blessing. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. बाय तुवें मुखार सरचें आनी आल्विटाक बेसांव दिवचें. तशें नंतर सर्वांनी एका तस्वीरेक Come to us now, refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessing. मग सांगा वडिलांनी आमच्या कार्यांत असचे कितले वर्तें भाग आमचे आनी हांगासर बाळ आल्विटाचो आब हांगासर आसा तें आसा आनी आबा तावनो देवाचें बेसांव कान घेता. Showers of blessing. बाळ आल्विटा तुवें मुखार वयचें आनी आतां मोगाच्यानो हांव आमच्या देवानं आम्हा सर्वांक आल्विटाच्या नावानं ताच्या पयल्या कुमगाराच्या नावानं आमकां आज सांगता हाडला. पयल्यान पयलें आमी देवाक अर्घां दिता. देव जावन आसा मोग आनी ताचो मोग आमच्या आल्विटाक लाभला. त्या देखून आज त्या मोगान आमी सर्व सांगता मेळ्ळ्या. तशें ह्या मोगांत साबार जाणांनी वांटो घेतला. देवानं आमकां कुडीची भलायकी दिल्या, आत्मीक भलायकी दिल्या. त्या देखून कुडीच्या भलायके खातीर देवानं आमकां एक जेवण तयार केलां. तें जेवण पयल्यान पयलें आल्विटाक लाभलां, सरकार तावन पवित्र उरलो. आनी आमच्या कुडीच्या ताण तशेंच कुडीची आमचो ते तमोच्याक आमकां एक जेवण तयार केलां.
या जेवणात सबार जाणांनी वांटो घेतला आणि आज आम्ही मागता या जेवणाचेर देवाचे बेसांव ते तयार केल्ल्या सर्वांचेर देव भरपूर रितीने विस्नार रितीने बेसांव घालून दी. जशें आमी जेवण सेवकत आसतना आमकां कुडीक तशें आत्म्याक बरी भलायकी घटाय दिवनी म्हणून आमी मागता. आनी सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र तुमचेर आनी आमी सेवच्या ह्या जेवणाचेर बेसांव घालून दी. आमेन. संतोष पावतना सातांव रूस गोडसाण येसो आणि मग आज ही आयती केल्या केक जावन निशाणी आयच्या दिसाचो बाळ आल्विटान पयलो कुंभार सेवल्ले असो. तर मग हांव या कुटुंबाक मुखार आपयता आणि आयच्या दिसा खातीर आयच्या या पहिल्या कुंभारा खातीर तयार केल्ली गोडसाणाची केक आम्हा समेस्त समोर कातरच्याक विनंती करता. सर ओके तर बसते नाही ओके आज इल्ली सिद्ध गुणी असतात. सर्वांच्या तोंडात लावच्या ती आपण बघायची गोडसाण्याची केक आम्ही तुका विनंती करता. मोदोरनी आणि मोदोरनी ताळ्यो रावल्यो येस ताळ्यो मगचनो. हे सालविटा तू आता मोगार सरचे आणि तुझ्या मोगाच्या आबाग त्या केकीची गोडसाण ओके आता सर येस देव बरे करो. मग सबार जना आपणास बर्थडे आचरण करतात आणि आल्विटांनी परच्या दिसात तासो जल्मा दिवस आचरण केला. आणि आता हांगासर अनेक केक तांणी आयती केल्ली आसा बर्थडे खातीर. या कुटुंबाचे जी आसात आल्विटा 15 तारखेर तशेंच मिल्टन ताणे कालच्या दिसा तासो जल्मा दिवस आचरण केला. आणि असा मॅक्सिम फर्नांडीस बाळ आल्विटाचे बाप्पू वय तुम्ही सर्वांनी एक गडी बरोबर मुखार येवच्या हांव तुमच्या लागीं विनंती करता. मिल्टन बाचनो तोंडार इल्लो सांगचो आसो की येस मानेस्त अनिल हांचो भाव जावन आसचे. श्रीलंकांत याझाकी बेस जोडून थंयसर ते सेवा दिवन आसचे. आमा सोमेस्तांचे मोगाळ आणि पाप आल्विटाचे बाप्पू जावन आसचे. फादर लॅन्सी फेर्नांडीस फादर तुमकां ह्या घडी हांव मुखार आपयता आणि ह्या कुटुंबाक बाळ आल्विटा सर्गीन तावनो देवून आयलेलो उंडो जो कोण म्हजे मांस खाता तो ससनीक जियेता ससनाक जियेता. हांगासर
आल्विटाच्या मोगानं ताच्या पयल्या कुमगराच्या फंक्शनाच्या मोगानं हाजर असल्या सर्व सैऱ्या दैऱ्यानो विशेष जावन आयचे कार्याचे सेंट्रल जावन आसचे आमचे मोगाचे आल्विटा तुका आज म्हाका हे भलायकी मागचे कार्याक 6 म्हयन्या आदींच आल्विटाच्या पप्पा मम्मीनं म्हाका सांगिल्लें म्हज्या दुवेच्या पयल्या कुमगाराक तुवेंच भलायकी मागीचे म्हणून तशें हांवें तवडच सांगलें जायत तुज्या भुरग्याचे तुज्या दुवेच्या पयल्या कुमगारा हांवच भलायकी मागता म्हणून मोगाळ भाव भयणीनो आल्विटा एक मोगाळ भुरगें वय म्हण तूं मोगाळ भुरगें वय हांसत्या तोंडान सदांच काळीज ताचें भोव सोबीत दिवच्यांत तें बारी हुशार ताका ना जाल्यार इवन ना हेरांक दिवचें ताका देखून आज हांव हांगासर आसा भलायकी मागच्याक कुडीची भलायकी मेळच्याक आमकां जेवण आसा मेळटा न्ही गी तर आत्मीक भलायकी मेळीचें जाल्यार आमी कितें मागचें देवाची बेसांवां ताचेर मागचें तर आज आल्विटाक एक वर्तो दीस ताका लाभला जेजू ताच्या काळजांत पयले फावटी आयला आनी ह्या खातीर ताणें मस्त दिसांची तयारी केल्या वय गी म्हणी मस्त दिसांची तयारी केल्या ताणें दोतोन तें शिकलां कुमसार तें बरें जालां आनी उपरांत ताचें काळीज तें बरें नितळ जाल्या उपरांत जेजूक तें सेवंक तयार जालें आनी परच्या दिसा म्हणजे मेयाच्या 3 तारखेर ताणें जेजूक म्हणलो मोग इश्ट ताणें ताच्या काळजांत सेवला मोगाचे न्हू ताका तो दीस एक वर्तो मेमोरेबल दीस न्ही गे जेजूची कूड आनी रगत सेवचें तें भाग ताका पयले फावटी लाभला आनी तो जावन आसा ताका वर्तो दीस मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमकां सबारांक आमच्या जिणेंत सबार वर्ते दीस आसात कसले जावन आसा जावन दी एक जल्मा दीस आमकां सर्वांक वर्तो न्ही गे आनी आल्विटा पोरो ताच्या जल्मा दिसा पयलींच फाल्यां म्हजो जल्मा दीस म्हजी केक फाल्यांच कातर जेवतें म्हणून आसलें कित्याक तो ताचो वर्तो दीस हाचे उपरांत जावंक पुरो आनी थोडे वर्ते दीस आसात थोड्यांक इस्कलायचे न्ही गे पयले फावटी इस्कलाय कोणाक म्हण उडास आसा गे पयले फावटी इस्कलाय येता आसतना कितें जालें आनी ती थाराय कसली अपा आनी कसलो तो संतोश इस्कलायचे बॅग घालन हातांत थोडे बूक आनी येवन येचे वर्तो दीस जावन आसा पूण ताचे की वर्तो दीस आज आल्विटाक ताच्या जिवनांत लाभला जेजूक ताच्या काळजांत सेवचो तो जावन आसा अति विशिश्ट आनी वर्तो दीस मोगाळ आनी आल्विटा तुका एक काणी अशी आसा न्ही गे एक आवय आपल्या पुताक ल्हानशा आल्विटात असल्या पुताक देवाच्या मोगा विशयान सांगतले देव तुजो मोग करता म्हण आजकाल आमी कसलेंय सांगल्यार भुरगीं कालें करतात भुरग्यांक थंय मस्त सवालां आसात तांकां समजल्या शिवाय ती रेडी नात आयकूंक आनी तो भुरगो म्हणटा देव दिसना न्ही तर कशें देवान मोग करचें म्हणून पूण हांवें चिंतलें इल्लें चिंतून ताका कशें सांगचें म्हणून ताका ती रात जावन आसली कालें केलें भायर आपोवन व्हेलें भायर आपोवन ताका मोलबाग दाखयलें मोलबार सबार नेकेत्रां आसलीं आल्विटा सबार नेकेत्रां आसलीं आनी त्या मोलबाग दाखोवन त्या भुरग्याक म्हणटा तुका ती नेकेत्रां दिसतात गी वय म्हणालें तर सक्कट नेकेत्रां दिसतात गी ना सक्कट दिसनात थोडी मात्र दिसता तशें म्हळ्यार ती नेकेत्रां आसात की ना ती आसात म्हणालें तशेंच जेजूय तशेंच जेजू दिसना जाल्यार तो तुजो मोग करता त्या भुरग्याक सांगलें मोगाचें आल्विटा जेजू तुका दिसना न्ही गे आनी त्या दीस
एक पवित्र उंडो आनी जेजूचे काळीज आनी रगत तें तुका दिसना कशें म्हणून जाल्यार जेजूतान तूं आसा आनी पयले फावटी तुज्या काळजांत आयला आनी तो जेजू तुजो मोग करता आनी तो पवित्र उंडो जावन आसा जेजूचें हजरपण तातूंत जेजू आसा तें तुवें भावार्थान स्विकार करूंक आसा आनी आमचोय भावार्थ तसो जावन आसा तसो मोग तुवें तुज्या काळजांत अनुभव करूंक आसा आमी म्हणटा कन्नडा अनुभवा जेवण आमी जेवता आसतना खाली पोटा खातीर आमी जेवचें न्ही तें म्हणटा अनुभवा म्हळ्यार तें जेवल्लें शीत ह्या जेवण आमच्या हर एका शिराशिरांनी तें वता त्या दाळा मात्र त्या जेवणाक रूच आसा आनी तें जेवण आमकां रुचला आनी आमकां बरें करता म्हण तशेंच जेजू जावन आसा तुजो अनुभवा तुवें तुवें सेवता आसतना तुज्या काळजान तुज्या शिराशिरांनी देव जेजू तुका मोगान भरता आनी तुवें आज जेजूक पोरच्या दिसा सेवन एक व्हडलें मेट तुवें दवरलाय व्हडलें मेट तें भावार्थाचें मेट तुवें दवरलाय मोगाचें न्हू आज आमी ताच्या कुमगाराच्या फंक्शनाक व्हडलो संभ्रम दवरला न्ही गे तो केवल संभ्रम न्ही मोगाच्या भवनांनी भयणीनो मोगाच्या अल्विटा केवल संभ्रम न्ही आज आमी तो करचो बगार आज तुवें एक निर्धार करूंक आसा एक बसावणी करूंक आसा कसली ती बसावणी जेजू हांव तुजो मोग करता मम्मी डॅडी हांव तुजो मोग करता भयणी हांव तुजो मोग करता येता म्हणसर तूं मॅकलिनाक काले म्हणटाले मॅकलिन म्हणटा तो तुजो व्हड भाव आज तुवें काल म्हणूंक आसा मॅकलिन धाडटू हेरांक गौरव दिवंक आसा त्या देखून वडील आमच्या की व्हड तें म्हणटा हांव तांकां तुवें जेजून तुका तो मोग म्हणलो तुज्या काळजांत आयला तो तुवें हेरांक गौरव दिवंक आसा पूण हाच्या उपरांत केवल अल्विटाक मात्र न्ही अल्विटाक कुमगार मेळ्ळा तें जालें संपलें न्ही आवय बापायक की आज व्हडलें काम आसा ताका मेळिल्लो तो भावार्थ तांणी सांबाळूंक आसा आवय बापायनी आनी केवल आवय बापायक न्ही मात्र न्ही आम्हा सर्वांक ताका मोगान वाडोवंक आसा ताणें सुखी केल्ल्या वेळार ताका तीच दिवंक आसा आनी हेंच जावन आसा आमचें आत्मीक जिवान जेजून आयल्या उपरांत आमी कच्चे जावन आसा तर मोगाच्या अल्विटा आज तुका तुज्या काळजांत तुज्या जिवितांत तुका एक व्हडलो दीस जेजूक तुवें तुज्या काळजांत सेवलाय आनी जेजू तुजो तो इश्ट तुजो मोग जावन सदांच आज मात्र न्ही पोर मात्र न्ही सदांच उरोवंक आसा आनी तो जेजू तुज्या ससच्या ससनाक रावंक आसा आज तुका आमी सर्व बरें मागता हें बरें मागता आसतना थोडी संगती तुज्या जिवितांत करूंक आसा तूं सकाळीं उठता आसतना कितें करूंक आसा जेजूचो देवाचो बापाचो पवित्र आत्म्याचो उगडास कर्ण बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे जेजूचो देवाचो आनी आमच्या पवित्र आत्म्याचो उगडास करूंक आसा आनी मोरी आमची मोगाळ माय कोंत तुका दिला न्ही गे तें कोंत तुजें धैर्य तुजें घटाय मोरी आमची माय त्या मरयेक सदांच तूं तुज्या हातान दवर करणी जावन ती मरी माय तुका राखतली आनी थोडे फावटी तुवें संजेचें मागणें करता आसतना चित दिवन आयकूंक आसा देवाचें उतर आनी जें देवाचें उतर थोडी उतरां तुज्या काळजांत दवरल्यार कणी जावन तसो जेजू क्रिस्त तुका सर्व बरें करतलो आनी हेंच जावन आसा आमचें मागणें हेंच जावन आसा आमी मागची अल्विटाक बरी भलायकी तसो जेजू ताच्या काळजांत आयिल्लो ताका सदांच सांबाळूंक दी ताका राखोवंक दी बरी भलायकी दिवूंक दी आत्मीक तशें कुडीक म्हणून आमचें मागणें तुका बरें मागता अल्विटा देव बरें करूं फादर आपूण तुज्या काळजांत आसात म्हणून व्हडलो संतोश ताच्या काळजांत आसा आमी आमच्या कुमगाराचो दीस उडास काडटना त्या वेळाक आमकां कितेंय समजनातलें तो एक फकत एक संभ्रम जावन आसलो पूण व्हड जाता जाता पवित्र कुमगाराचो अर्थ महत्व आमच्या जिणेंत आमकां कितें म्हूण कळ्ळां आनी आजय फादरान तुमकां मस्त जायतें सांगलां
तुवें हर एक उडास दवरूंक आसा आतां तुका इल्लेशें समजना तरी मुखल्या दिसा खंडीत जावन ह्या दिसाचें महत्व केरें ने वय देवे ती केरें म्हणटा हांव वय मगच्यानो खंयच्याय धर्माच्या भुरग्यांक हें फावो जायना अशें सांगोंक फकत कोंकणी क्रिस्तांवांक मस्त अभिमान म्हाका भोगता अशें सांगोंक की हेंकां देवेर तिक्क देर आरेक देवेर तिक्केरे म्हणटाना खंडीत जावन व्हरतो संतोष हाचें म्हत्व आमकां सगळ्यांक जण आसूंक जाय आमी गौरवान हें कोणाय कडेन सांगतना सांगूंक जाय म्हणली म्हजी एक आशा हांवें तुमच्या मुखार दवरची मगच्या
थँक्यू एव्हरीवन. थँक्यू मम्मा आणि दादा. थँक्यू बाय. हांव उड्डास करता त्या बादेन जाल्ल्या आबासो आनी मायेचो तांकां ससनाचो विशय दी म्हूण मागता. हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या मुगाच्या पोदोर आनी मोदोरणेचो. हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या मुगाच्या बाप्पू आनी मौशेचो, माम आनी मम्मीचो, आकू आनी सर्व कजनांचो. थँक्यू ऑल. म्हाका क्रिस्त प्रसाद सक्रामेंतान दिवन बेसावनी बरयल्या आमच्या फिर्गसींचेर मोगार विगार बाप पीटर डिसोजा हांचोय हांव आभार मानता. थँक्यू फादर. म्हाका दोतोर शिकून कुंभाराची तयारी केल्ल्या सिस्टर अश्विता आनी क्लेमेंटिना मिस हांचोय हांव उपकार बावडटा. आयच्या फंक्शनान हजर जाल्ल्या म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक तशेंच भलायकी मागलेल्या लॅन्सी बाप्पूचो उपकार बावडटा. आनी ह्या फंक्शनान हजर जाल्ल्या तुमकां समेस्तां उपकार बावडटा. थँक्यू एव्हरीवन. जोरान ताळ्यांचा आवाज मागायचा ना बाळ. मोगाचा आणि मिस वालेंटिना तुम्ही एकडी बोर हंग सोडना ने वय वणना बुक्शिया नाव म्हाका चुकलें क्लेमेंटिना जायते मिस क्लेमेंटिना यस तुमका या कुटुंबाची नवी हांव देव बरें करूं म्हणटा. जेजूची वळख
रे, मनाचा तो सबको करंट लगा रे, रंग लगा रंग लगा रंग लगा रे, मनाचा तो सबको करंट लगा रे. एक झेडू मधला तारा भेटले मटवाते काका जरा क्लॅप्स क्लॅप्स. तो गाया मी बोलत असताना जर कोणाच्या हात खाली असेल सगळ्या जोरात ताली वाजवा मुलांनो. असताना हे गाल सोबीत हे गाल सोबीत बोलून चले रावती पीठ तू भाषार सदाना क्यूट स्माइल देताना माझे रेगला कंड निन्ना मिट बायम्मा बायम्मा तुझ्या हातसाठी एर गाजमा बायम्मा बायम्मा तुझ मुझे बायला बायम्मा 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 तुझ्या हातसाठी एर गाजमा बायम्मा बायम्मा يلا بايلا بايلا زبرة شاخي دوس دوس عندي خوش فاصلة يا اخي تفوز تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس دوس عندي خوش فاصلة يا اخي تفوز تفوز والله خوش رقصة काळजाची राणी तू मुझ्या स्वप्नाची सोबाय पुतली तू गुलाबा पकली तू सावी तू मुझ्या बघनाची उडी तू मुझ्या काळजाची राणी तू मुझ्या स्वप्नाची सोबाय पुतली तू गुलाबा पकली तू सावी तू मुझ्या बघनाची तुसु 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 मुखा मम्मा पेरी तुसु मुखा खुशी मुझे जीवी चला गो हसो तुझो अंजा भरी के सारा शिंकड्या मरी चिकन तुका कवी चला गो तुसु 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 मुखा मम्मा पेरी तुसु मुखा खुशी मुझे जीवी चला गो हसो तुझो अंजा भरी के सारा शिंकड्या मरी चिकन तुका कवी चला गो बरसातां मारे गिनगिनियां च तेरी मैं तां जागा रातां नूं रोक न पावां अखियां विचों लंदियां बरसातां नूं ओ ओ ओ ओ इश्क तेरा तड़पावे प्रभु ने बजा संग हेचके कुड़ियों के नाम तैयारो नंदे डांस फ्लोर
येस जुनान ताळ्यांचा आवाज बघायचं ना अपूर्बाईच्या कझिन सांगत वय अपूर्बाईचं नाच सादर करणं आम्हा सर्वांची Makasha
येस पावा ना मग जनो Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no. I wanna see rain on me forever. Rivers of champagne, celebrate together. I wanna see rain on me forever. Rivers of champagne, celebrate together. आणि देव बरे करू म्हणता Till the end of time, stay overnight 'cause I'm जमलेल्या समेस्तांक तशेंच कुमो केल्या हरी एकल्यांक धन्य देवाक आयचो हो दीस फावो केल्ल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा सिस्टर अश्विता आनी क्लेमेंटिना मॅम असो अल्विटाक बरी दोतोन शिकोवंक ताका तयाराय केल्ल्या खातीर हांव उपकार बावुरतां कॉवेंताच्या सिस्टरांचो हांगासर आयिल्ल्या पासून हांव देव बरें करूंक आशेता आमचेच कुटुंबाचे याजक फादर लॅन्सी फर्नांडीस हांचो भलायकी मागिल्ल्या खातीर तशेंच हांगासर येवन अल्विटाक आशिर्वाद दिल्ल्या सर याजकांचो उपकार बावुरतां हांव देव बरें करूं म्हणटा MC केल्ल्या लॉयल बावजीचो डेकोरेशन केल्ल्या मास्टर डेकोरेशन्स फोटोग्राफी केल्ल्या रॉबिन दट्टो DJ केल्ल्या DJ विशाल शामियाने केल्ल्या उमेश अंकल पियानो प्ले केल्ल्या मेलरॉय व्हिडिओग्राफी केल्ल्या PJ अंकल आयचे रुचीक जेवण घराच तयार केल्ल्या रोशन अंकल आनी उर्बन अंकल असो तशेंच हांगा सहकार दिल्ल्या वाड्या घरांचो आनी कुटुंबादाराचो हांव उपकार बावुरतां प्रत्येक तरान हांव देव बरें करूंक आशेतां हाची जबाबदारी घेतिल्ल्या प्रवीण बापू आनी विन्सी बापूचो आयदनां दिवन सहकार दिल्ल्या सिक्वेरा कॅटरस हांकां देव बरें करूं आयच्या कार्याची मागण्या विधी चलोवन व्हेल्ल्या वडेचो गुरकार सिरील कार्लो तशेंच हाका सहकार दिल्ल्या कुटुंबादारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा हांगासर आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं थँक्यू एवरीवन अपूर्वैच्या उतरांनी गुंडा येतावन देव बरें करूं म्हणटा आनी मोगसानो ह्या कार्याचो अकरेसो वांटो दबाजीक जेवणाचो आनी हांव मुखार आपयता वाड्याचो गुरकार तुम्ही मुखार सरचें जमलेल्या समेस्त ह्या संभ्रमान वांडिल्ले जाल्ल्या समेस्तांक कुटुंबा तर्फे जेवणा उदाक देव बरें करूं आवाज आसा गे की खुशीक थंयसर जेवणाचे काउंटर आसात तुम्ही थंयसर वेचे आणि रुचीक जेवण तयार करचे मोगच्यानो जेवण गरस तयार केल्ले आसा भोव चड मिनत काडणं वावंट काडणं हाच्या फाटल्यान जायतो वावर केला हे जेवण तयार केल्ल्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा ह्या कुटुंबाचेर विशेष मोग दवरन तुम्ही आयचे हे जेवण तयार केला देखून तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा मोगच्यानो ह्याच वेळार बाळ अल्विटाक उल्हास पाठोवचो अवकाश हांव तुमकां ಹಾಗೂ ಅಲ್ವಿಟಾ ಅವರಿಗೆ ಅಭಿನಂದನೆ ಸಲ್ಲಿಸುವ ಸಮಯ ಈ ಎರಡು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳನ್ನು ನಾನು ಒಂದೇ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ ಮೊದಲು ತಮಗೆ ಊಟವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವುದಾದಲ್ಲಿ ತಾವು ಅಲ್ಲಿ ತೆರಳುವುದು ಹಾಗೂ ನಮ್ಮ ಊಟವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವುದು ನಂತರ ಬಂದು ಅಲ್ವಿಟಾ ಅವರಿಗೆ ಅಭಿನಂದನೆಯನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುವುದು ಕೈ ತೊಳೆಯುವ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ಎಂಟ್ರೆನ್ಸ್ ಸಮೀಪದಲ್ಲಿಯೇ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ ತಾವು ಅಲ್ಲಿ ತೆರಳುವುದು ಹಾಗೂ ನಿಮ್ಮ ಅದರ ಸದುಪಯೋಗವನ್ನು ಪಡೆದುಕೊಳ್ಳುವುದು ನೋಡು 2 ಒಂದು ಸೆಟ್ ಆಗಲಿ
sopra Cares mujer moga Ikas rakola ula Cares mujer moga Ikas rakola ula Yo moga yo Casa muja Yo moga yo Casa muja Yo moga yo Kopan muja Late night drives with a bottle by your side, breaking red lights, you're out of your mind. Stop eating my brain, don't show me your face again. I keep running back to you. Kalau mau marun gara-gara itu, tu jangan habis salah kita guru. I keep running back to you. I keep running back to you. Kalau mau marun gara-gara itu. Every night, a little fight and then some passion very wet. Turun yang tolo gara-gara tight. Then nadam go to so was no bad inside. Oh, they put up on it. I have someone new now. Forget all of that. Why are you here again? I keep running back to you. Kalau marun gara-gara itu, tu jangan habis marun gara-gara itu. Tu jangan habis salah kita guru. I keep running back to you. Dati Santa Muji pilihan, wakaka maka tu jago pandraoza. Kaimela maka tu jia purban, moga kena sondaban. Don't keep running back to me. Come to the mind, mucha wanna be so silent, mucha so silent. Don't keep running back to me. I keep running back to you. Kalau marun gara-gara itu, tu jangan habis salah kita guru. I keep running. Kita baba sudu budu galundu distai superstar. Charwa saat dinas noloy am jaganan ngajak pamela. Tu just bukan jatuh ki baba kami bohong ya kawan. Ada kita upgrade tu jegal pacakaran. Busy saloy bawa gara pati yung sauna maka kita udah sailo musuhan redu. Yeah, mucha kasara yeah, mucha kasara yeah.
meron ka rin maka Rasbos aquí, rabo no aquí, una historia para bailar Ya será si soy babata, vamos te grita y una maca Y te corro tu chaca, ti sangre Yeah, yeah, watch out, casara, yeah Yeah, yeah, watch out, casara, yeah Yesu kasih mentara, goyang suka batang no ayat kusu. Goyang suka batang no ayat kusu. Disanni mujir durtalong doro Ace bailici suruh pai tunange Cegai mangguri corona kai Moji ala muli Pare kunci moro Rasa na porto doro naga Oh tani cegai lo Maka polo ilo Ege basta Terusnya konten tetekan putus Soalnya sebelah kucing Lotina Oseko ina kama-kama dinaka Urozalina Makan tuyo ng suki matagam Gusto kita na teka putus Soalnya kuking udon Buron Rosalina, Rosalina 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 Pagkasita tagapoy hawen mule Ako tungo Jesu maka diuna kaduna Kita makatunggo morena Rosalina, Rosalina Kita makatunggo morena Sakatunggi, Rosalina Rosalina